आमदार विरेश बोरकर हांच्या टीसीपी कायद्याच्या 39A सेक्शन 39A कलमा आड जाल्ल्या आंदोलनाक तेंको दिल्ल्या खातीर पणजे पुलिसांनी आपल्याचेर गुन्यांव नोंद केला अशी माहिती आमदार कार्लोस फेरेरा हांणी दिली. रहदारीक आडखळ निर्माण करप आनी बेकायदेशीर रितीन एकठांय येवप अनलॉफुल असेंब्ली असो ठपको ह्या एफआयआरमध्ये दवरला. असे असले तरी रहदारीक आडखळ निर्माण करप हो गुन्यांव नॉन कॉग्निजेबल स्वरूपाचो आसा आणि आंदोलना वेळार खंयच्याच शस्त्रांचो वापर केलो ना असे आमदार फेरेरा हांणी स्पष्ट केला. दोतोर पणजे पुलिसान आमकां आपयल्ले तुमकां समन्स केल्ले कितें इन्व्हेस्टिगेशन तुमकां आसा आसतलो आमी विरेश बोरकाराक सपोर्ट करूंक आयिल्ले तेन्ना 39A डिमांड आशिल्लो तो आझाद मैदान आशिल्लो तेन्ना आमी आयिल्ले ताका सपोर्ट करपाक. पूण कितें जालें आमचे प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्ले म्हापशा सेम डे आनी आमगे 6:30 काबार जाले. मागीर आमी भायर सरले तेन्ना म्हापशासून आमकां सांगलेलें की कोण ना म्हूण आझाद मैदानान थिंग सगळे दोनापावल पावले. देखून आमी मागीर डायरेक्ट दोनापावल गेल्ले. मागीर पळयलें तेन्ना विरेश बोरकर म्हाका कळ्ळें मागीर तो थिंगा आशिल्ले म्हूण आमी आयिल्ले थिंगा आनी आमी गेले देखून थिंगा पुलीस एक एफआयआर घायली आमची. आनी एफआयआर कितें फॉर ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ ट्रॅफिक आनी अनलॉफुल असेंब्ली म्हण एक्चुली सेक्शनूय लागना. ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ ट्रॅफिक इज नॉट अ कॉग्निजेबल ऑफेन्स एंड अनलॉफुल असेंब्ली आमी बॉडी घेवन येयले ना, आमी वेपन घेवन येयले ना, आमी कोणा मारूंक गेले ना, आमी कोणा फकत विजीट करूंक गेल्ले मिनिस्टराक तेन्ना. आनी मिनिस्टर घरा नाशिल्लो तेन्ना, सो तेगे घरा भितर गेलो ना, कांय फोडलो ना, कोणा मारलो ना. सो दॅट अकॉर्डिंग टू मी एक इवन अनलॉफुल असेंब्ली ऑफेन्स जायना म्हणून रजिस्टर केली देखून आनी म्हाका समज जालें देखून हांव आयिल्लो पुलीस स्टेशन. फकत म्हाका इंचारलां हें सगळें हांव कितको पावलां आनी हें सगळें सांगलें तेंकां. हेजे कांय चार्जीस फेम जावपाक शकले. एक्चुअली दीस इज फिट केस वखपाक शकता. तुमकां खबर आसा ती मेलावलीची केस आशिल्ली. शेळ मेळ्ळी ती मेलावलीची केस हांवें कॉश केल्ली हायकोर्टान. कितें आशिल्ली थिंगा गर्दी आशिल्लो, लोक आशिल्ले. दोन भाग आसात तेजे. एक सकाळीं कितें झगडी जाल्ली आनी असॉल्ट जाल्ले ते एक. सेकंड पार्ट 4:30 दुसरे आयिल्ले ते थिंगा आयिल्ले पळोवपाक कितें जालें म्हूण. ते पुलीस स्टेशना भायर ते आशिल्ले आनी पुलीस एक सायडीन आशिल्ले. ते पुलिसे पळयताले, पुलीस तांकां पळयताले आनी कांय जालें ना तेन्ना. सो कांय जालें ना तेन्ना हांवें म्हणलें केसो ऑफेन्स जाता. आसती लोक आसदी अनलॉफुल असेंब्ली कांय कितें आमी येवपाक जाय कसलो वायटपण करपाक, कसलो क्रायम करपाक, कसलो ऑफेन्स करपाक, तेन्ना अनलॉफुल असेंब्ली जाता. कांय करूं येयलें ना. इंचारपा येयले, खबरेक येयले कितें जालां, सकाळीं कितें जालें, कोणा मार लागलें अशें करून आयले. म्हणलो एक पुलीस एक ग्रूप ह्या सायडीन आशिल्लो आनी लोक त्या सायडीन. आतां सेम आतां ते अप्लाय करूं हिंगा आमी 20 दिसांनी घरा गेले, तीन रावले, कांय केलें ना आनी असॉल्ट जालें ना, कोणा मारामारी जालें ना, कोण भितर गेलो ना. सो सेम रूल सेम जजमेंट हिंगा अप्लाय जाता. केसीस वचत सीएमान एका दिसा बरोबर करता. आयज तुका आपयलो, काल आनी कोणाक आपयलो, पयर लोकीक आपयलो. सो हाऊ डू यू सी दीस? See, I don't take this personally as anything. It is the prerogative of the investigating officer to select the days when he would like people to be called. First is, he doesn't know how long he may require for purpose of recording statements. So, a statement may take half an hour, somebody's maybe 5 minutes, somebody may take 2 hours. Then if he calls too many people at one time, it may be a big mob. And then you keep people waiting for no reason. Sometimes also there is a question mark. Do people come in a huge crowd, whether they will support, what will happen? There may be law and order outside situation. So it is his discretion and I don't fault him for it. And calling people on different in either maybe individually or in batches, that is his prerogative and I don't see anything wrong in that. मुख्यमंत्र्यान हे सगळे केसी घातल्या ते आपण विड्रॉ करपाक करतलो म्हणलेले. केस ना रे बाबा. केस withdraw करपाक मागीर कंप्लेन घातल्या त्यो. केस कित्याक रजिस्टर केली? आज विथड्रॉलाचे कांय ना देखून तूं विथड्रॉ करूं येता. इट इज नॉट एक सम बक्षीस आमकां दिता म्हणून विथड्रॉल करतलो म्हणून. नथींग इज देयर इन द केस. So if there's nothing, then why they called every politician or every individual? तूं जाणा हांवें कितले एफआयआर हायकोर्टान क्वॉश केले.
So the question you will ask me why they arrested them nothing. That is part of the police thing. न्ही कितें arrested करता म्हज्यान सांगूं जायना. No, but you are, as far as legality, you can speak because as a lawyer. But I as a told common- you there is as a common man, no कोणाचे case आपोआप against me बिना- or anybody. You understanding? In this FIR, there is no case against anybody. Because I ask you one thing. तुम्ही आशिल्ले थिंगा? Did anybody enter anybody's house? Did anybody assault anybody? Did anybody get hurt as a result of the action of the crowd or the mob or whatever you call? Did the mob come with sticks? Did they come with dandas? Did they come with weapons? No. Obstruction on a road. Offense. What kind of an offense? पोलीस कोणाच्या इन्स्ट्रक्शनाचेर करता हें सगळें तेंकां विचारूंक पडटलें तें म्हज्यान कितलो आन्सर दिवपा जाता तो 39A थिंगा पासून आमी सांगता तुमकां सरकारा मोदें ग्रूप आसत एक फॉर एक एगेन्स्ट तेतून चवकशी कर आनी आमकां सांग सर हो आवाज सप्रेस करपाचो प्रयत्न आसा हो हे लोकांक पासून भंय घालपाक सांग दाखोवपाक आमी आमदाराक एलओपीक सगल्यांक हाडटा थिंगा तुमी केल्यात तुमकांय येतले अशें पण हांव लोकांक सांगता काय भिनाका आमी आसात आनी आमी लोकां फाटल्यान आसतले की द रॉंग इज रॉंग वॉट रायट इज रायट एंड वी वील मेक शुअर जस्टीस इज गिवन फॉर एवरीवन हो मोर्चा जाल्लो तो पर्टिक्युलर 39A सेक्शन हे विड्रॉ करपाक हाजें समर्थन करता तुमी गोंय बरोबर ह्या मोर्चाक सहभाग जातले आनी फुडें जातले तेन्ना ते हांव लिडराक उलयन हांव एकलो कांय एक स्टेटमेंट म्हणून सांगूंक शकना म्हूण आमचे लिडर आनी आमी सगळे पार्टी वांगडा बसून आमी डिसायड करतले वॉट इज फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन तूं जाणा आमी कितें कितें फुटयलें आमी सांगलां ते ही करनाका ते कॉल ऑफ द हंगर स्ट्रायक एंड देन वील स्पीक इन असेंब्ली मागीर पोस्टपोन करताले आनी डिबेट आमगे डेट फिक्स करना जाल्यार मागीर असेंब्ली कॅन्सल जाली सो आनी कितें सांगपाचें सरकार लोकांक भिता एक आयक हांव सांगता सरकार लोकांचो आवाज आयकूं सोदना लोकांचो आवाज